देव बरो दीस तुमकां सगळ्यांक. मग बाबीन ह्या वेळार आमकां आमी देवाचे आदीन करुया आनी मागोया एकामेका पासून. भोव करून जी आमची भाव भयणां कश्टा दुकान पिडेन वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावध आनी भलायकी. तशेंच मागोया जे आयज आपल्या काजाराचो जल्माचो दीस संभ्रमतात, काजाराची तयारी करतात, तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार. मागोया शांती पासत आमच्या देशाच्या सरकारान आनी हेर देशाच्या सरकारान शांती पासत पावलां मारूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागोया. मागोया जांणी आपल्या पासत मागोवंक सांगलां आनी जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाचे आदीन करुया. हे मीस भेटयता तुमच्या जन एकल्याच्या इंतेसा पासत सगळ्या कारीच्या लोकांच्या इंतेसा पासत मागता जेजू बऱ्या गवळ्यान तुमकां सदांच आपल्या कृपेन आनी आशिर्वादान भरचें म्हणून. आयचे मीस राजू फर्नांडीस हाच्या 50व्या जल्मा दिसाक देवाक आर्गां आनी दिनवासलीचे मीस भेटयता मार्गरेट फर्नांडीस आनी ताची फॅमिली. खेरीत मागोया राजू पासत देवान ताका आपल्या पवित्र आत्म्यान भरून सदांच पुरी आत्म्याची सावध आनी भलायकी फावो जावंक जेजूच्या उजवाडान तो सदांच चलोवंक ताका पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागोया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. भावा भयणांनो, पास्काच्या चवथ्या आयताराक बऱ्या गवळ्याच्या भावा भयणांनो, पास्काचो चवथो आयतार बऱ्या गवळ्याचो आयतार म्हूण संभ्रमताव. आमच्या धर्मप्रांतान ह्या आयताराक धर्मप्रांतीक शिमिनारीक व आकारनेचो घराक भेटयला. ह्याच निमतान आयज आमचो विशय जेजू बऱ्या गवळ्याचो ताळो आयकुया, भरवशान त्याच्या पाटलाव करुया. आयज जेजू बऱ्या गवळ्याचो ताळो आयकूंक त्याच्या भरवशान पाटलाव करूंक जाय ते तरणाटे धर्मप्रांतीक आकारण्याच्या घरांनी आपली तयारी करतात आनी मुनियारी याज्ञीकपण शिकारून जेजू बऱ्या गवळ्याचे मिसाव फुडें व्हरूंक आकारणी घेतात. ह्या घरांनी वावुरतल्या वडिलां पासत आनी आकारणी घेतलेल्या सगळ्या पासत मागुया. तशेंच आमी जण एकल्यान उर्बेन आनी मोगान बऱ्या गवळ्याचो पाटलाव करूंक आमकां बापाची कृपा ह्या बलिदानान मागुया. मोगा भाव भयणीनो, आमकां जण एकल्याक आपोवणी जेजू बऱ्या गवळ्याचो पाटलाव करूंक पूण आमी पातकी हे जाणा जावन आमी ताचो पाटलाव करूंक विसरल्या. ताचे पासून आमी पयस गेल्या. त्या पासत आनी आमच्या वैयक्तीक पातका पासत आमी दूख धरुया आनी सगळीं म्हणुया, सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यार. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. भागवसत भाग्यवान सदांच संकार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
Somia Kaputko, Somia Kaputko, Somia Kaputko, Somia Kaputko, Bisa Kaputko, Bisa Kaputko, Bisa Kaputko, Bisa Kaputko, Somia Kaputko, Somia Kaputko, Somia Kaputko, Somia Kaputko. आणि मोहिमात नाही का मोहिमा Mohima, Mohima, Deva, Deva, Ustorgi. Mohima, Mohima, Deva, Deva, Ustorgi. Shadi, Shadi, प्रार्थूया. सौर पदवीधरांनी शासनाच्या देवा सर्गीच्या संतोषान वांटली जावंक आमकां वाट दाखय. अशें जंय शक्तिवंत गवळी गेला थंय ताचो खालतो हिंडूय पावो. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना
धर्मदूताच्या इतिहासावयले वाचप 50व्या दिसाचे परबे समयार पेद्रून जुदेवाक म्हणले, खुर्सार मारलो त्या जेजूक देवान ईश्वर आणि अभिषिक्त केलो म्हूण इस्रायलाचे आख्खे घराणे थीरपणान जाणा जावचे. ही उतरां आयकली तांकां व्हड खट भोगली आणि पेद्रू आणि हेरा धर्मदूताक तांणी म्हणले, भावानो, आमी कितें करचे? पेद्रून जाप दिवन म्हणले, जिवीत बदलात आणि तुमच्या पातकांचे बोगसणे जोडूंक जण एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेवचे आणि तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले. कित्याक जी देवान भासावणी केल्या ती तुमचे खातीर आणि तुमच्या भुरग्यां खातीर आणि पयस आसलेल्या समेस्तां खातीर आमचो सर्वेस्पर देव आपणाशी आपोवन हाडटलो. तितल्याय खातीर जायते हेर सांगून ताणें आपली गवायकी दिली आणि तांकां असो उलो केलो, हे नश्टे पिडकेंतली तुमकां सोडवून जोडून घेयात. तेन्ना तांणी ताचे उतर मानून पवित्र स्नान घेतले आणि त्या दिसा सुमार 3000 लोक ताच्या जम्यान भितर सरलो. सर्वेस्पराचे उतर हे देवाचे वडुपकार. देवाच्या उतराक तुमचो जबाब, सर्वेस्पर म्हाका चरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. सर्वेस्पर म्हाका चरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. 5वी चार तुजी चरवणां थंय म्हाका विसव तूं दिताय. थंड उदका सरी पावयताय, थंय म्हज्या आत्म्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो निज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब, सर्वेस्पर म्हाका चरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. काळोखान कड्यार हांव साडल्यार कसलेच वायट म्हजेर ना येतले. हुस्को ना लागींच तूं आसाय, म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कणके सयत घटाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, सर्वेस्पर म्हाका चरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. जाला. अजब जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचे जेवण म्हाका वाडटात. दमदमीत माथ्यार तेल घालताय. भलेपण कुरपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतेली. देवदाणा तुज्या मोगाची. जबाब, सर्वेस्पर म्हाका चरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचे बिराड म्हाक गावले, अर्चित घर म्हज्या देवाचे. हेच ठिकाण म्हज्या काळजाचे. जबाब, सर्वेस्पर म्हाका चरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. बागवेन पेद्रूच्या पयले चिटीवेले वाचप. प्रितीच्या न्हू बरें केले आसतना कास भोगल्यार देवान मुखार मोल आसा. खरेंच मोलार देवान तुमकां ह्याच खातीर आपोल्यान. कित्याक क्रिस्तान तुमच्या खातीर कश्ट सोंसली आनी आपल्या पावलांनी तुमी चलोवंक
तुमकां देख दवरली. ताणे कसलेच वायट करूंक ना. ताचे तोंडान कसलेच लोबायदी मेळोवंक ना. ताचे निंदाय केली पूण ताणे परतून निंदाय करूंक ना. ताका दुखतायतले तेन्ना तो दुमकाय नसलो पूण नितीन मोसबी करता ताचे हातान ताणे आपलो जीव सोडलो. पातकान मरून आमी परमानीकपणान जिवच्या खातीर कुर्सार ताणे आपले कुडीचेर आमचे पातकां घेतली. ताचे गायांनी तुमी बरे जाल्यात. सांडलेल्या शेळ्यां पोरणी तुमी भोंवतालात पूण आतां तुमच्या गवळ्यांनी आनी राखण्याशी तुमी परतून येल्यात. सर्वेस्पराचे उतर हे देवाचे उद्गार. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. सोमी म्हणटा, हांव बरो गवळी. हांव म्हजे शेळ्याक वळखतात आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. जुळो परमाने शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्या. अध्याय 10 ओळी 1 ते 10. जेजून फारिजेवांक म्हणले, हांव तुमकां सच सांगता, जो मेंढऱ्याच्या गोट्यांत दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेन भितर सरता तो चोर आनी नागवणो. पूण जो दारांतल्यान भितर सरता तो मेंढऱ्यांचो गवळी. ताका दार राखणो दार उगडटा. मेंढरां ताचो ताळो आयकतात आनी आपल्या मेंढरांक तो आपापल्या नांवान उलो करता आनी तांकां भायर व्हरता. आपल्या मेंढऱ्यांक भायर हाडटोच तो तांचे फुडें चलता आनी मेंढरां ताचो ताळो आयकतात देखून ताचे फाटल्यान वयतात. परक्या फाटल्यान ती वचनात पूण ताचे सरशिरी ती पळोवन वयतात, कित्याक परक्याचो ताळो ती वळखनात. जेजून तांकां ही वपर सांगली पूण जे तो तांकां म्हणटालो ताचो अर्थ तांकां मेळ्ळो ना. देखून जेजून आनीक एक फावट तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सच सांगता, हांव मेंढऱ्यांचे दार. म्हज्या आदीं आयल्यात ते सगळे चोर आनी नागवणे पूण मेंढरांनी तांकां वळखूंक ना. हांव दार. म्हज्यांतल्यान जर कोण भितर सरत ताचे तारण जातले आनी तो भायर भितर सरतलो आनी ताका चाराव मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयला तो तांकां जिवीत मेळचे खातीर. ते तांकां शुभमपणी मेळचे खातीर हांव आयला. सौम्याचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी पास्काच्या चवथ्या आयतारान भितर सरता आनी हो चवथो आयतार आमकां खबर करता जेजू बऱ्या गवळ्याची. जेजू हो बरो गवळी, ताचे विशीं आयकल्यात तुमी? स्तोत्र 23 न्हू. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना.
आमी जायते फावटी गायता आयचे स्तोत्र देखून तेच असले सोमी म्हजो गवळी द लॉर्ड इज माय शेपर्ड. प्रितीच्या भावा भयणीनो, जेजू हो बरो गवळी आनी बरो गवळी म्हळ्यार आमचो देव आमचे सोबे कसो आपलो मोग आमकां उक्तो करता ह्याची खबर ह्या गवळ्याच्या रुपान आमकां उक्ती करता. आनी देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पेद्रूची खबर आयकता. धर्मदूतांच्या इतिहासांत आमी आयकले पेद्रू जो शिसांचो वडील जावन आसलो, जेजूचो पाटलादार, पयले फावट तो प्रवचन करता, एक शर्माव लोकांक संबोधीत करता. पूण पेद्रूचें जिवीत एक भिरांतीन भरलेलो मनीस ना, शिकलोलो न्हय, तो शिकोवंक नसलो. पूण जेन्ना आयज आमी आयकले ताचे उतरां आयच्या पयल्या वाचपांत, पेद्रू सभे माजार जुदेवांक आनी थंय जमलेल्या सगळ्या लोकांक जेजू बऱ्या गवळ्याची खबर करता. तो कसो तरेन देवाचो पूत आनी संवसाराचो सोडवणदार म्हणून जुदेवांक आनी हेर लोकांक तो हो गूट उक्तो करता. ताका जिवेशी मारलो, पूण ताणें मरणार जैत वेला आनी तो पुनर्जीवन जाला आनी पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तो आमचे मदें आसा हाची साक्ष तो दिता. आनी ती साक्ष म्हळ्यार हे ताचे उलोवप, ताचे हे आसने सभे माजार आनी थंय लोक जमलोलो ताची उतरां ते मानून घेतात, विश्वास दवरतात. आनी म्हणून ताची खुना म्हळ्यार कितें ते ताका प्रश्न करतात, आमी आतां कितें करूंक जाय ना. आनी तो म्हणटा कितें करूंक जाय, जेजू बऱ्या गवळ्यार विश्वास दवरात न्हू, पवित्र स्नान घेयात, पातकाचे भोगसणे आनी जेजू बऱ्या गवळ्या फाटल्यान आतांचे बरें जिवीत जिवंक फुडें सरात. मगा भाव थंय जमलेलो लोक ही ताची उतरां मानून घेता. आनी आयचे वाचप आमकां सांगता कितल्या लोकांनी जेजूर विश्वास दवरलो. कितल्या लोकांनी 3000 आनी अधिक न्हू, 3000 आनी अधिक लोकांनी विश्वास दवरलो. हे वाचप जे आसा सगळो ताचो भाग घेवंक ना, पूण आमकां जे गरजेचे आसा तेच. पूण हे 3000 जे लोक आसले ते एका भाशेचे न्हय न्हू, एका देशाचे न्हय, वेगवेगळ्या देशाचे वेगवेगळ्या जागे वयल्यान आयलोले. कित्याक ती जागा जेरुसलेम शहर जावन आसले, व्यापार धंदो करतात तो जागा, आनी म्हणून वेगवेगळ्या तरेचे थंय लोक येताले, वेगवेगळ्यो भासो उलयताले. पूण पेद्रू भास जो उलयलो ती खंयची, हिब्रू. ताची भास जावन आसली हिब्रू, तर जुदेवान हिब्रू. आनी हिब्रू भाशेन जो तो उलयतालो, जन एकल्याक आपआपले भाशेन ते तांकां कळ्ळे. जे कितें पेद्रू उलयलो ते सगळ्यांक कळ्ळे. आनी हे सब तांणी मानून घेतले, पवित्र स्नान घेतले आनी 3000हून अधिक जेजूक तांणी स्विकारलो. आनी ही जावन आसली पयलो क्रिस्ती समुदाय. मग भाव भयणीनो, पेद्रू आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कितें आमकां सांगता. पहिल्या क्रिस्तावांक जेन्ना तांणी जेजूक स्विकारले, तांचे जिवीत म्हळ्यार बऱ्या करण्यांनी भरलोले. ओके, तांणी कसलेच वायट करूंक ना. ते एका काळजाचे आनी एका मनाची मनशां जाली. म्हणजे तांच्यात भेदभाव नसलो, तांच्यात दुस्मानकाय नसली, तांच्यात काय वायट नसले. तांणी आपणाकूच जेजूच्या आधीन करून जेजू पासून ती जिवंक लागली. म्हळ्यार आपले लागीं जे कितें आसा ते दुसऱ्यांपासून देवंक ती तयार जाली. काळीज आनी मन तांचे उदार जाले, कित्याक देवाचो मोग तांणी अनुभवलो. पूण त्या बऱ्या करण्यांक तांकां जर कितें मेळ्ळें जाल्यार कश्ट, दूख
धुमाळो पिढापीड ना. आमी धर्मदूतांचो इतिहास जर काल 2 दीस आमी जर वाचले जाल्यार स्टिफन एस्तेवाक जिवेशी मारले न्हू. सावलू तो लोकांचो छळ करतालो, क्रिस्तावांक जिवेशी मारतालो, तुरुंगात घालतालो. हे तरेचे तांकां कश्ट आनी दूख सोसूचे पडले. पूण आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यवन पेद्रू आपल्या चिठीन बरोवन सांगता न्हू, क्रिस्ताक तुमी स्विकारल्यात न्हू, पूण भियो नाकात. क्रिस्ताक स्विकारल्यात म्हळ्यार सगळें कितें बरें ना. तुमकां कश्ट आनी दूख भोगोवचे पडटले, पूण भियो नाकात. कित्याक जो प्रामाणीकपणान जियेता, जो बरे जिवीत जियेता आनी दूख भोगता जाल्यार ताचे फळ म्हळ्यार देवाची कृपा. आनी म्हणून तो उदाहरण दिता. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासून ह्या संवसारांत आयलो, सगळें कितें ताणें बरें केलें, बरें ते उलयलो, बरें ते केलें आनी आम्हा पापत्या पासून कुर्सार मेलो. ताणें कांयच वायट करूंक ना. तरी आसतना ताणें कुर्साचे वळवळे हे भोगले, हिणपण सोंसले, सगळे तरेचे वायट ताणें सोंसले फकत आमच्या मोगा पासून. आनी म्हणून ताणें मरणार जैत व्हेले. देखून आमी ताची पाटलाक धरा, आमी भिवंक नाका. जेन्ना आमकां कश्ट येता, दूख येता, पिडा येता, रोग येता, आमकां दुसरो कोण आमकां त्रास दिता तेन्ना आमी भिवंक नाका. कित्याक जर तर आमी प्रामाणीकपणान जियेता जाल्यार आमकां देवाची कृपा आमकां फावो जातली. आनी अशे तरेन तो तांकां बळ दिता, तांकां घटाय दिता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता जेजू बऱ्या गवळ्याची खबर. जेजू बरो गवळी कशे तरेचो, तो आपल्या मेंढरांक वळखता, तांकां नांवान तो आपयता आनी आपूण तांचे फुडें वयता. आसक्त आसात तांकां तो खांद्यार घेता, जखमी आसात तांकां तो वखद लायता आनी बरो चारो तांकां फावो करता. जेजू आमचो बरो गवळी आमचे पासून आपलो जीव दिता. ताणें आपलो जीव दिलो आनी आमकां साल्वार केली. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचो आयतार, आयची वाचपां आमकां जन एकल्याक आपयतात. ताचो ताळो आमी वळखूंक, ताचो ताळो आमी आयकूंक, भरवशान ताचे फाटल्यान वचूंक. आयच्या 21व्या सदीन मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां वेगवेगळे तरेचे थाळे आमकां आमच्या बऱ्या गवळ्या पासून आमकां पयस व्हरतात ना. जावं आमच्या कुटुंबांत ताळे आसात, जावं आमच्या समाजांत, जावं इंटरनेट, मोबायल, व्हॉट्सॲप, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी वेगवेगळे तरेच्यो आकांक्षा, महत्वाकांक्षा आमच्या काळजा मनांत आसात. आनी जेन्ना हे सगळे ताळे आमच्या कानार पडटात, आमी घुस्पडटा. आमकां सजमना आमी खंय वचोंक जाय, आमी कितें करूंक जाय. पूण जेजू आमचो बरो गवळी आमकां जन एकल्याक आपणाची आपयता. म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. वाट, सत आनी जिवीत हांवच. आनी म्हणून आयचे वाचप आमकां सांगता, हांव मेंढऱ्याचे दार. हांव मेंढऱ्याचे दार. म्हजेंतल्यान जो भितर सरता तोच सासणांक जिवंक पावतलो. मोगाळ भाव भयणीनो, ही जेजू बरो गवळी, ही ताची इमाज वा ताचें चित्र आमकां समजोवंक आमकां गरजेचे जाणा जावंक. गवळी तुमी पळयल्यात न्हू, मेंढरां राखणारे ते हिंड कशे राखतात. त्या दिसांनी देखून पॅलेस्टायन हांगा वाळवंटात दुसरे कांय ना. आनी म्हणून जे गवळी, जे मेंढरां राखणारे हिंड राखताले, दोंगरा वयल्यान हिंड आपल्या घरा हाडल्या उपरांत घरा वचून आसलेले, पूण ते रानांतूच आसताले. पूण त्या हिंड राखोवंक एक कंपाउंड आसताले. ओके, त्या कंपाउंडाक एकूच वाट न्हू, मेंढरांक भितर वचोंक आनी भायर सरोंक. आनी त्या वाटेर तो मेंढपाळ आसतालो. कित्याक मेंढरां भायर वचोंक नाकात आनी दुसरो जनावर वा दुसरो मनीस भितर वचोंक नाका म्हणून. अशे तरेन तो मेंढरां राखतालो न्हू. तुमी शेतांनी ह्या दिसांनी गेल्या जाल्यार जे मेंढपाळ न्हू मेंढरां राखतात त्याच तरेन, पूण ते कंपाउंड घालिनात, पूण एक जाळी लायतात आनी त्या जाळीक एकूच वाट आसा ना.
त्या वाटेंतल्यानूच मेंढरां भितर वयतात आनी भायर आखी रात ते आसात, दुसरो कोण भितर वचूंक शकना, दुसरे जनावर. आनी म्हणून जेजू खेरीत आमकां सांगता हांव ते दार जावन आसा. आनी म्हणून तो आमकां सांगता आमी सुरक्षीत आसा ताचे सोबे. आनी जेन्ना आमी ताचे सोबे वयता ताचे वरवीं आमकां सासणाचें जिवीत आसा, ताचे वरवीं आमकां भलायकी आसा, ताचे वरवीं आमकां बोगसणे आसा, ताचे वरवीं आमकां धादोसपण आसा, ताचे वरवीं आमकां खुशालपण आसा, ताचे वरवीं आमकां शांती आनी समाधान आसा, भलायकी आसा, सगळें कितें तो आमकां फावो दिता. आनी म्हणून हे समजोंक आमी स्तोत्र 23 हे वाचूंक जाय नो. द लॉर्ड इज माय शेपर्ड, देर इज नथींग आय शॅल वॉन्ट नो. आयचे स्तोत्र आमकां ते सांगता सोमी म्हजो गवळी, म्हाका बरो चारो दिता, बऱ्या जाग्यार व्हरता न्हू, शुभमपणान म्हाका तो आदार फावो करता. मोगा बाबीण न्हू, जेजू आमचो गवळी, ताचो ताळो आमी आयकोंक खूब गरजेचें. जशें हांवें म्हटलें ह्या दिसांनी ताचो ताळो आयकोंक आमकां भोव अवघड, कित्याक जायते अशे ताळे आसात, जायते अशे डिस्ट्रॅक्शन आसात आमच्या जिवितांत, जे जेजू बऱ्या गवळ्याचो ताळो आमकां आयकोंक मेळना. खेरीत जेन्ना आमी मिसांग घेता तेन्ना ताचो ताळो आयकोंक मेळटा, याज्ञिका वरवीं, देवाच्या उतरा वरवीं, जे मी कितें मिसांत घडटा मागण्यां वरवीं. पूण घडयेक आमी डिस्ट्रॅक्ट जाता, आमी कितें करूंक जाय, खंय वचोंक जाय. घरांनी ह्या दिसांनी आमच्या कुटुंबान, भोव थोड्या कुटुंबान मागणे जाता, देवाचे उतर वाचतात. आमच्या कुटुंबान बायबल आसा पूण आमी तो उक्तो करिना. आनी म्हणून मोगा बाबीणू, अशे तरेन आमचो बरो गवळी आमच्या सांगाता उलयता पूण ताचो ताळो आमकां आयकूं येना, कित्याक जायते डिस्ट्रॅक्शन आमचे मदें आसात. आनी म्हणून आमी प्रयत्न करूंक जाय ताचो ताळो आयकोंक. आमच्या काळजांत ती ताण आनी भूक जाय, आमच्या काळजांत खरेंच जेजू विशीं आपुलकी जाय, अंतरेक जाय, ताचो मोग जाय. तेन्नाच आमी ताका सोदूंक पावतल्या ना, ताचो ताळो आयकोंक आमी आशेतल्या. तुमी दिसपाट्या जिवितांत न्हू मोबायल फोन वापरतात ना, वापरतात ना. असो खंयचो दीस आसा तो वापरिनात? दिसांतल्यान एक पावटी तरी, मिनिमम एक पावटी. जी जाणटी आसात ती फकत कोण कॉल केल्यार, पूण आमी वापरता. आमच्या कुटुंबात पवित्र पुस्तक आसा, आमी केन्ना उक्ते करता? कोणाक आमी पळोवंक नाका, प्रत्येकान आपणाक हो जबाब विचारूंक जाय, प्रश्न करूंक जाय. हांव हे पवित्र पुस्तक केन्ना उक्ते करता, केन्ना ताचो वापर करता, केन्ना म्हाका ताचो उगडास जाता? जेन्ना हांव सीक आसा, अडखळींत आसा, अडचणींत आसा, गरजेंत आसा, तेन्ना दिसपाटे. मग बाबीन न्हू, जशें आमच्या जिवितांत आमी मोबायल वापरता, आमी गरजेच्यो वस्तू करता, तेच भाशेन आमी आमच्या आत्मीक जिवितांत, आध्यात्मीक जिवितांत न्हू आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय. आमी जेन्ना सवय करतले वाचूंक, तेन्ना आमी आमकां गमोन येतले, कळोन येतले जेजू आमच्या सांगाता उलयता, तो आमकां आपयता, तो आमकां भुजवण दिता आपल्या उतरा वरवीं, तो आमच्या जिवितांत सहभागी जाता. आनी म्हणून जेजू आमचो गवळी आमकां सदांच आपला ताळो आमकां उक्तो करता, आमकां आपयता. दुसरे स्वातेर मगा बा भयणीनो, जेजू आमच्या गवळ्या फाटल्यान आमी वचोंक जाय. जेन्ना आमी पवित्र पुस्तक वाचतल्या, जेन्ना आमी मिसांत वांटो घेता, त्या वरवीं तो आमकां आपले गूट उक्ते करता, आमकां जन एकल्याक तो आपयता. ताचो ताळो आमच्या खानार आनी काळजार पडटा काय? जेन्ना आमी घुस्पडटा, जेन्ना आमी उचांबळींत आसा, आमी डिस्ट्रॅक्ट जाता, आमकां कळना आमी कितें करूंक जाय, तेन्ना आमी ताका उलो मारता काय? ताच्या उजवाडान चलोवंक आमी आशेता काय? आनी तिसरे स्वातेर म्हळ्यार जशें जेजून बरें केलां तशें आमी बरें करूंक जाय. आनी देखून जेजू बरो गवळी आमकां आपले भाशेन जावंक आपयता.
आपले आपले भाशेन जसो ताणे बापाचो ताळो ऐकलो आणि बापाक मानता तेच ताणे केले, आमचे पासत आपलो जीव दिलो, आमकां आपल्या अमोलीक रक्तान नितळ आणि निर्मळ केली. तेच भाशेन सदांच ताणे बरें ते केले. दुसऱ्या पासत तो वावरलो, आमकांय तो आपयता आपले भाशेन जावंक. म्हणून जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजी कूड खाता आनी म्हजे रगत पियेता ताचे सोबे हांव आसा आनी तो म्हजे सोबे आसा. आनी म्हणून दर एका मिसाच्या बलिदानान बरो गवळी आपणाकूच आमकां दिता आनी आमकां आपले भाशेन करता, आमच्याशी एक जाता आनी आमकां आपले भाशेन जिवोवंक तो परतून आमच्या कुटुंबान, आमच्या समाजान, आमच्या वावरधंद्याचेर आमकां धाडटा. आनी म्हणून याज्ञीक म्हणटा, वचून येयात, क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. याज्ञीक आमकां दर एका मिसान बऱ्या गवळ्या भाशेन बरें जिवीत जिवंक तो म्हणटा, वचोन परतून येयात ना, वचोन येयात. फक्त तो धाडिना, वचोन येयात. जेन्ना तो आमकां धाडटा, आमी कितें बरें अनुभवला, बरें आयकला, ते समाजान, आमच्या कुटुंबान ते परगटूंक, ते दुसऱ्यांक फावो करूंक तो आमकां धाडटा. आनी परतून आमकां तो आपयता देवाशी, परतून आमकां देवाशी आपयता, आमच्या गवळ्याशी आपयता की आमी थकलोली, आमी दुखेस्त जाल्ली, आमी खुशाल जाल्ली, देवाक आर्गां दिवंक, देवाक दिनवासूंक आनी परतून ताचो तो चारो घेवन, ताचो सांगात घेवन, ताची कूड आनी रगत शेवून आमी घट जावंक, उर्बेन भरूंक, भलायकेन भरूंक, भोगसोने अणभवंक, परतून समाजांत वचोंक. तर मोगा भाव भयणीनो, ह्या मिसांत वांटो घेतना जेजू बऱ्या गवळ्या भाशेन आमी बरी मनशां, बऱ्यो शर्यो जावंक, त्याच बऱ्या गवळ्या लागीं आमी एकामेका पासत मागोया. आमेन. आमी सगळीं उबी रावया आनी आमचो भावात परगटुया. सोत म्हणटा देवाक, सोत पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्यार बिगरबीज सांबाळलो, आमकां मुरेतान जल्मलो, पोन्स पिलाता ताणें कस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका मुकी पिलो, मध्ये देवलो, तिसरे दिसा चढलो, सर पदवेदार जावपाच्या उज्याम बसला, वैतांची वेळी वेल्यांची तांचो करून येतलो. सन्मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, आत्म्यांचे भोगसणी, पुरीचे जेवण, सासनाची जिवीत. आमेन. आमी आमची मागणी देवाक उबारुया. सर्गींच्या बाप्पा, लिवो आमच्या पापसाहेबान, डेरीक आमच्या गवळी बाप्पान आनी यज्ञिकांनी जेजू बऱ्या गवळ्याचो उपकार दिसूंक येवंक आनी ते आपल्या जिविताचे दिकेंतल्यान आपल्या हातांत घातलेलो शेळ्यांक बरो चारो दिवंक, सदांच तो कस घेवंक वावरूंक तांकां देवाचे पवित्र आत्म्याचे प्रेरणेन भरमून मागता. भुरग्यांची मागणी दयाळ बाप्पा, आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आमचो देश स्वतंत्र करूंक निस्वार्थीपणान वावुरलोल्या फुडाऱ्यांची देख आनी स्मृती आपल्या दोळ्या मुखार दवरून आयच्या काळार ते देशाचे खरे राखणदार जावंक तांकां तुजे जानवायन भरमून मागता. बाप्पा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर.
मोगाळ बाप्पा हांगा एकठांय जाल्ल्या आम्हा समेस्तांनी जेजू बऱ्या गोळ्याचो ताळो आयकून तो दाखयता तो सगुनी जिविताचो मार्ग आमी धरूंक आनी जिवितान शुभां फळां दिवंक आमकां बऱ्या काळजा मनाची कर म्हूण मागता. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागया आमची काकूत कर. बाप्पा आमच्या आकारणेच्या घरांनी जायते तरणाटे आकारणी घेतात तांचेर आनी तांकां मार्गदर्शन दितल्या वडिलांचेर शुभाम आशिर्वाद घाल. तशेंच पाद्रीपणाक आनी धार्मीक जिविताक वेंग मारूंक आयच्या तरणाट्यांच्या काळजा मनात ही बरी खुशी रिगोय आनी तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड फावो कर म्हूण मागता. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागया आमची काकूत कर. थोडंसं वेळ उगीच राहून आमच्या काळजा मनात असलेली मागणी आम्ही देवाक उभारूया. सर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताचो ताळो ओळखून गुरबेन ताचो पाटलाव करच्याक आमच्यो थोड्यो गरजो तुज्या मुखार दवरल्यात. तुजी खुशी जाल्यार त्यो शार्ती पावय आनी आमी सगळ्या भरवशान तुज्या पुताचो पाटलाव करूंक आमकां गरज ती कृपा आनी शाणेपण दी. तुज्याच पुता जेजूचे नांवी आमेन. Berdoa kami gigi ya, hymn number C38. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसले जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी एकूच सभेच्या दावान सोर्बेस्पर मान घेवं. सोर्बेस्पर, ह्या पास्काच्या गुटा वरवीं आमी सदांच संतोश बरयत आसूं अशें आमचे भितर घडता ती नवसरणी सासणाच्या संतोषाचे कारण जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोर्बेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमची काळजा उबारा. आमी ती सोर्बेस्पराक उबारता. सोर्बेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूं फावो. सोर्बेस्परा सर्व काली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची अदीक वर्त्या दोबाज्यान आमी किर्ती करची, कित्याक क्रिस्त जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं पुर्वेलो युग संपलो, इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी आमचें जिवीत
परतून संपूर्णायन पावले. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हास सगळो लोक सगळो संसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गीच्यो सर पदव्यो आनी देवदूतांचो दरबार तुजे वाखाणीचे गीत सांगाता थांबनासतना गायतात. दरबाराचो सगळे स्तोत्र पवित्र दरबाराचो सगळे स्तोत्र स्वर्ग आनी संसार बोला तुझ्या वैभवा. स्वर्ग आनी संसार बोला तुझ्याच वैभवा. होसाना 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 सर्वेश्वराचे नावे येतात सुभागी. सर्वेश्वराचे नावे येतात सुभागी. होसाना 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 सर्वेश्वरा, खरोच तू पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची इज्जत. देखून दवा परी तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दाना पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उरची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची खास. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षो नेमेच्याक तुमचे पासत आनी सबारा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट. देखून सर्वेश्वरा, सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडूनेची खास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्यार बी एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेश्वरा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिव आमच्या बागण बापा आनी डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रितीमोगान संपूर्ण कर.
तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरेकून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाविनांचो विग्रास कर आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकुळत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आमकां मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजेतीचो पोती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्ता बराबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगता तुका वाखाणच्या आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवासोर पदवेदार बापा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडंदराची आज्ञा धरून ताने शिकलेले प्रार्थन आम्ही म्हणूया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज यो, तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जा. आमचो दिसपटो द्रायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता अशी आमची भक्ता बगस आनी आमकां ताळमे पडद्यो नाकाय ती आमकां निवार. सर्वेस्पुरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितात सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक भरवशान अंतरकलेल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटोय आनी सोराकांतांतली वाटोय. कित्याक राजवड बी पदव्या आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकाक खुशालकायेन जेजूची शांती देवया. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक पयल्या ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवच्या म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. Cristoci curvă. Polge. Hallelujah. Hymn number 220, page number 131. Crisajucur. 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 Amin. Crisajucur. Crisajucur.
क्रिस्ताची कूड, क्रिस्ताची कूड, क्रिस्ताची कूड, क्रिस्ताची कूड, क्रिस्ताची कूड, क्रिस्ताची कूड. आमेन म्हणा. क्रिस्ताची कूड, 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 प्रार्थूया.
बऱ्या गवळ्या तुझ्या हिंडाचे तुझी दया दिश्ट घा आनी तुझ्या पुताच्या अमोलीक रक्तान सोडयल्यान सासनाक चारोंक पावय म्हूण फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरबी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. चोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचोन यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. वचून Jesus,